सगळ्यांक येवकार. आयज जो फिशींग बॅन आसा तो आयज सोंपता आनी फाल्यांच्यान ज्यो फिशींग बोट्स आसात त्यो दर्यान वतल्यो फिशिंगा खातीर. सो करंट सिच्युएशन कितें आसा, फिशींग बोट्स ज्यो आसा त्यो फाल्यां कश्यो वतल्यो आनी कशा तरेन तेंची तयारी चालू आसा हें सगळें जाणा जावन घेवपाक आमी जे माली जेटी आसा थंयसर या आनी थंयसर जे फिशरमॅन आसा तेंचे कडल्यान इन्फॉर्मेशन घेवया. म्हजें नांव सीताकांत परब, हांव डायरेक्टर आसा मांडवी फिशरमॅन मार्केटींग कॉपरेटीव सोसायटीचो मालीम जेटी. आतां आयज फिशींग बॅन सोंपता आनी फाल्यांच्यान चडश्यो बोटी उदकान वतल्यो, कशें कितें स्टेटस आसा? स्टेटस म्हणजे हांव रिगार्डींग मालीम जेटी हांगचे कामगार चडशे लोकांचे येवन अजून आनी त्या मुळे बोटी चालू जावपाचे चान्सीस खूब कमी आसा. हार्डली एक 3-4 बोटीच कामगार आयल्ले आसा आनी त्यो रेडी करीत आसा. चड करून फाल्यां परवा केन्ना तरी 1-2 दिसांक वतल्यो भायर त्यो. फूल फ्लॅज अशें केन्ना स्टार्ट जाता? फूल फ्लॅज असोच हो म्हयनो एंड जाता तरी. कामगारांचो प्रॉब्लेम मेन आसा, कामगार येता त्या त्या प्रमाणे बोटी चालू जाता. ओके, सो आतां धाकट्यो बोटी पयलीं वतल्यो आनी व्हडल्यो मागीर? हय, ते शॅलो वॉटर फिशींग जें आसा तेका आमी सोलार बी म्हणटा पळय, त्यो तडीक जें आसा थंय ज्यो धाकट्यो बोटी चड वता त्यो तयारी चालू आसा तांची, ते वतले चड करून. आनी एक बोट्सांक इश्यू येता म्हणटा तो सँडबार आसा मदीं, सो तितून खुबशे त्रास जाता. आतां दुसरी गोश्ट कशी आसा, ह्या मालीम जेटींतल्यान जे पणजेच्यान ज्यो भायर वता मिरामार जो सँडबार्स आसा न्ही थंय जरा रिस्की आसा. रफ वेदर बी जाल्यार थंयच्यान वचूंक मेळना, लो टायडार वचूंक भंय दिसता. अशें म्हणून बोटी चडश्यो वचपाक मात्शें हें करता ह्या सँडबारांतल्यान. काही बोटी ज्यो धाकट्यो आसा त्यो कुठ्ठाळी सायडीक वता, सो दॅट वास्कोय नासतातल्यान वचूंक मेळटा तांकां. थंय वचून रावता. हय, सँडबारा खातीर प्रॉब्लेम आसा हांगा, तो हें करपाक लागून मात्शें त्या बाजूक वता. रफ कुट्टाळी रावता. त्यो कितें जाता, कांय वेळा व्हडल्यो ज्यो बोटी आसा हायटाड सिच्युएशन पळयता, भरती चड आसता तेन्ना वता भायर. आनी येता आसतना समजा रफ वेदर आसा, चड वसाडी आसा, सँडबार लो टायड आसा जाल्यार मागीर हायटायडाची वाट पळयतात आनी येता भितर. ओके, सो तो फाल्यांचें मेन सिच्युएशन म्हणटा तुमी चडश्यो बोटी वेच्यो ना म्हणटा? हय हय, चडश्यो बोटी फाल्यां चालू जावपाची चान्सीस कमी आसा. तुमची धाकटी बोट आ? हे पळय हेची धाकटी, फाल्यां वयतले आमी. फाल्यां वयतले? हय, चड रॅप जाल्या न्हू भितर येवपाक मेळ जाल्यार आमी कुट्ट्याळेच्यान वयतले. कुट्ट्याळेच्यान? हे 3-4 बोट वयतले इतले चिंगा. माणे थोडे लोक माणे येवं ना कांय ना बंद आसा ते व्हडले बोट, आनी माणे येयल्या नंतर चालू जातले. वास्कोकार सगळे पुरो वयतले फाल्यांक. हय, वास्कोकार पुरो वयतले. वास्को, बेतूल, कोलवा सगळे बार आसता. आतां फक्त मालीम जेटी हांगासरल्या एक 4 बोट वयतले इतलेच. 4 धाकटे बोटी काय व्हडले? धाकटे धाकटे. सबस्क्राइब प्रुडंट सोशल मीडिया चॅनल अँड प्रेस बेल आयकन फॉर लेटेस्ट नोटिफिकेशन्स.